आज आमच्या बरोबर प्रोफेसर रामराव वाघ आहा आनी आमी आहा शिल्प्या नेड्ड्या काजन. हो एक भाग आहा नेवऱ्या काजनाचो, हो एक भाग शिल्प्या नेड्ड्या म्हणटा थंयसर. आनी तुमी पळोवंक शकता हें इतलें आख्खें फूल शिल्प्या नेड्ड्या म्हणटा पळय तें काजन. आनी सद्याक तरी हिंगासर शेती करपाची परिस्थिती आहा. तर प्रोफेसर रामराव वाघ आतां हे सायडल्यान तरी कितें सुकलां कशें दिसता हें पळय हें शिल्प्या नेड्ड्या म्हणटा थंयसर. आनी हिंगा शेती करूंक जाता. तर तुमचें हें कितें सजेशन कितें? पळय हो जो वाठार आसा हो आतां तुवें पळयला खूब व्हडलो वाठार आसा नेवरा काजनाचो आनीक सुकलेलो आसा. म्हणजे बारीक थोडेंशें उदक आसा हांगा. पूण प्रॉब्लेम हांगा कितें आसा एक्सेस. हांगा येवपाक खूब पयस मदीं कोंकण रेल्वेचो जो ट्रॅक गेला करमळी स्टेशना कडल्यान जो आमकां डिवायड केला ह्या नेवरा काजनाक आनी आक्षी गेला, ताका लागून ही ट्रॅकाच्या ह्या सायडीची आनी जुवारी न्हंय हे दोनी मदलो जो वाठार आसा हो सुकलेलो आसा. कित्याक ताका एक नॅचरल बांद मेळ्ळा कोंकण रेल्वेचो. आनीक दुसरो आसा तो भायलो जो बांद आसा तो. आतां प्रॉब्लेम कितें की हांगा एक तर आतां खणपाची परिस्थिती जर जाय, खणपाक जाय जाल्यार हांगा ट्रॅक्टर येवपाक जाय. सो ट्रॅक्टर मॅन्युअली हांगा हाडूंक मेळना. देर इज नो एप्रोच रोड. एक ऑप्शन आसा की पयलीं हांगा एक फेरीबोटीचो धक्को आशिल्लो जो मडकय वचपाक आसतालो. थंयसर फेरीबोटीन गव्हर्मेंटान सोय करून जर ट्रॅक्टर बी हाडून दिलो म्हणजे जेन्ना एप्रील मे ताच्या पयलीं, जाल्यार हांगा हें कंप्लीट अशें हें करपाक जाता, खणपाक जाता तशें. आनीक जेका कोणाक जाय ताका रोवपाक म्हणजे एटलिस्ट एक प्रयोग तरी करपाक जाय, एक पायलट प्रोजेक्ट म्हणून. सो खूब जाण आयज लोक कितें करता, हांगा आपल्याक कांयच खणपाक येवपाक मेळना, लेबर हांगा येवपाक रेडी ना, बुडून रोयना. दुसरें उदक येवपाची परत भिरांत आसा. बाकीचे सीड बीड म्हणून सगळें गव्हर्मेंट दिवपाक रेडी आसतलो, ताजी स्कीम आसा. पूण मेन मशिनरी हांगा पावपाक जाय आनी ती सोय जर गव्हर्मेंटान करीत आनी एक 2-3 म्हयन्या खातीर सांगत की ना आमी एक ट्रॅक्टर हांगा हाडटा, 2 म्हयने 1 म्हयनो 1.5 म्हयनो कितलाय लागू आमी तुमचें सगळें खणून दिता, अशी कितें तरी एनकरेजमेंट सम सॉर्ट ऑफ प्रमोशनल एक्टिविटी सरकारान केले शिवाय शेतकार भायर सरपाना हांगसरले. कित्याक हांगा नाल्यार रोवपाक मेळना. थोडे बावडे रोयता अशें दिसता म्हाका, पूण खरेंच खूब मुश्कील परिस्थिती आसा. दुसरें हो जो तुवें मदलो हो डिवायड करता तो मोठो पयला हो म्हणजे ल्हान बांद हे एक्चुली मॅनेजमेंट कमिटीन हें करपाक जाय, मॅनेज करपाक जाय. हो तसो त्या मनान बरो आसा परिस्थितीन. मुखार जेन्ना आमी गेले हेजे एंडाक आनी मेन बांदाक जेन्ना मेळटा तेन्ना तेजे दोनूय सायडीक ह्या दोनूय सायडीचे जे उदकाची ड्रेन करपाक लागून थंय 2 माणसो आसा, ते दोनूय माणसांक दारात ना. सो फाल्यां कितें जातलें की समज हुंवार जाल्यार हांगा उदक येवपाक शकता. सो तेंचेर ते एक तर त्यो माणसो आतां दारां ना आनी दे आर बियॉन्ड रिपेर एट प्रेझेंट. तांकां कंप्लीट बंद करून दवरचें पडटलें जाल्यार थोडे दीस. कित्याक तेजे फुडें आनी एक माणूस आसा, ती सद्या तेजी दारां मातशी कंडिशनान आसात पूण थंयच्यानय थोडें उदक येता. सो हे मॅनेजमेंट कमिटीन रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन हें पळोवपाक जाय की आमी शेतकारांक हांगा रोवपाक दिवया. तांची बाजू घेवन एक दीस तरी हे कमिटीन फुडें सरपाक जाय, नाल्यार शेतकारांनी फुडें सरपाक जाय आनी हो डिमांड करपाक जाय. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट रेडी आसा हेल्प करपाक, बाकीचे कोण आसतले हेल्प करपाक, पूण आमी मुखार सरपाक जाय आनी सरकारान एक अश्युरन्स दिवपाक जाय की हांगा रोवपाक जाता. कित्याक इतली जर एरिया आसा, ही एकर एरिया, थंय जर यू कॅन एक पळोवपाक शकता हांगा जर इतली पॅडी कल्टिवेट जाय जाल्यार कितलीशीच जातली. म्हणजे पयलीं आख्खे गांव आमचे नेवरा, डोंगरी, आक्षी हे सगळे गांव ह्या शेताचेर डिपेंड आसता आनी तांकां कांयच करपाची गरज नाशिल्ली. दुसरो सुद्दां एम्प्लॉयमेंट्स हे सोर्सीस आज हें सगळें पाडंग पडलां कितलींशींच वर्सां. आनी बांदूनय आतां हें सुकलां. पयलीं हें उदका पण आशिल्लें, हें सुकलां पूण डेंजर आसा आनी एक्सेस ना, हो मेन प्रश्न. आनी बाकीचे म्हणटा कुळाचे जे प्रश्न आसा टॅनंट बी ते लिगल आनी हेजे प्रश्न आसा एडमिनिस्ट्रेटीव, ते सोडोवपाक जाता. पूण हे टॅक्निकल प्रॉब्लेमूय सोडोवपाक जाय आनी ताका लागून म्हाका कोणे तरी हे फुडाकार घेवपाची गरज आसा. तर एक आमी तेन्ना पयलीं हेका गेले रेल्वे ट्रॅका कडेन, तो एक कॅटल पास म्हण आहा. हय, कॅटल पास म्हण आहा. तर ते सायडल्यान मिशनरी हाडपाक कितें डिफिकल्टी आहा? ओन्ली म्हाका दिसता ट्रॅक्टरच येवपाक मातशें डिफिकल्टी आहा थिंगा. उरलेलें सगळें कितें आहा पळय तें हाडूंक जाता ते सायडल्यान, पूण ताका अप्रोच रोड ना खंयच्यान ते सायडल्यान नेवरा काजनाच्यान. आतां अप्रोच रोड मातसो तुवें पळयलो आसतलो. आमी आतां त्या अप्रोच रोडान स्कुटरीन आयले, कित्याक गाडी तशी व्हडली परिस्थिती येवपाक, पूण एटलिस्ट स्कुटर येता म्हणजे ट्रॅक्टर येवपाक शकता अप टू दॅट पॉयंट. मागीर अलॉंग द ट्रॅक त्या कॅटल पासा कडेन सुद्दां जर एक थोडोसो जागो कोंकण रेल्वे वा एक मातसो एडिशनल थंय वाडयत जाल्यार थंयच्यान ट्रॅक्टर पास जावन असो येवपाक शकतलो. ह्या मोठ्या वयल्यान सुद्दां येवपाक शकता म्हणजे ल्हान ट्रॅक्टर.
अशी कितें तरी एक तर ती स्कीम करपाक जाय. पूण पावसान तो रस्तो कितलो उदकापोंदा वयता काय ना तो पळोवचो पडटलो. आनी दुसरें सगळ्यांत इजियस्ट म्हणल्यार फेरीबोटीन हांगसरल्यान कुठ्ठाळेच्यान वा अशें ह्या सायडीच्यान हांगा येवन आक्षीच्यान हांगा जर सोडले एक ट्रॅक्टराचो हें लागींच हांगा एक रॅम्प करून जाता. म्हणजे बेस्ट ऑप्शन ते बेस्ट ऑप्शन एक्चुअली तो एकदां तो शेतान भितर सरलो मागीर तो हांगसरल्यान दुसऱ्या शेतान वचपा आनी थंय तेंचो एप्रोच कितें आसता, आयच्या दिसा हाडलो मशीन आपल्या ते परत व्हरपा जाय अशें नासपा जायना. एक मशीन हाडून हांगा एक टेम्पररी शेड सुद्दां खंय तरी करपा जाता, थंय ते दवरपा जाता कितें पावस बी येता म्हणून. आनी नाल्यार ते केज व्हील ट्रॅक्टर हाडपाचे व्हडले फेरीबोटीन एकदां, आनी तेणें हें झुप्प करून काम जाता. ते केज व्हील ट्रॅक्टरूय सरकारा कडेन सारकें ना. तेणें कितें हें चिकल आतां पावसान जर हांगा ट्रॅक्टर जाल्यार केज व्हील ट्रॅक्टर जाय, जे ते मिलिटरी टायप टायर आसता तसले. बाकीचे ट्रॅक्टर हांगा कोताक येना. पूण ते सगळे चिंतून खाजनाचे विशीं कशें कितें जाय मशिनरी, ती मशिनरी सरकारा कडेन आसपाक आनी ताका एक्सेस करपा जाय. आनी तो टॅक्निकली पॉसिबल, फक्त ताका फुडें सरून करपा जाय. आतां मनशाक लागून थंय खोपी बांदता तशी एक शेड बांदल्या जाता हें मशीन दवरपाक, ताका लॉक सुद्दां करपा जाता आनी ताका मागीर ड्युटी हांगा हाडून हांगा करपा जाता काम. ते थंय तुमी डिपार्टमेंटान व्हरतले, झोनल एग्रीकल्चर स्टोर हावजान व्हरतले आनी खंय व्हरतले, त्या पेक्षा हांगा दवरा थोडे दीस.